जेन्ना म्हापशान मेळ्ळे तेन्ना बी हांवें सांगलेलें की सरकारान सिरियस जावपाची गरज आसा. आतां तुमी पळयल्या चिकोळणा 43 करोड 2 पॉयंट अशें कितें तरी मेळ्ळा. एखादर चडूय आसूंक शकता पण दाखोवपाक लागून कमी दाखयला का अशें म्हणून हांव न्ही आमोणकर पळय आसा म्हणजे तांचो तो ग्रूप आहा प्रशाल आनी अशें ते पुलिसांचो ग्रूप आसा आमोणकर बी. हांव तेंचें सगळ्यान पयलीं अभिनंदन करता. पुलीस ग्रुपान क्रायमान जें काम केलां खरीच बरी गजाल आसा. आनी चिकोळणांनी सगळ्या कामाक लागून ह्या 4-5 वर्सांक न्हू बदनामूच जायता. चिकोळणाची पयलीं फ्रेंडली कॉलनीक लागून बदनाम जाली, मागीर ते म्हणटा ते 4x1 लागून लास्ट टायमार तुमकां 3-4 वर्सां पयलीं स्मगलींग एअरपोर्टार केला. त्या एअरपोर्टाचे स्मगलिंगाक पंच मेंबर आसा म्हणून तशें हें जालें. बेळगांव तेंचे कडसून तेंची एफिडेवीट आसा, मिनिस्टर तितून इनवॉल्व आसा म्हणून सगळे तशें येयले अशें म्हणून आमचो कॅप्टन विराटो जो MP आसा तेणें सुद्दां उलयल्लें. अश्यो खुबश्यो गजाली ह्या चिकोळणाक जाता. आतां खरें म्हणून जाल्या अशें जेन्ना ह्या चिकोळणाच्या बोगमाळो सारक्या गजालीन जाता जाल्यार एका मेन सूत्रधार कोण आसा हें पळोवपाची गरज आसा. 43 करोड म्हणजे खंय पावले इतलो ड्रग जेन्ना मेळोंक लागले की आमचे भुरगे युथांक काबार करपाचें चिंतलां काय कितें, काबार जावपाक लागून रावतात काय कितें. आमच्या गोंयचे चीफ मिनिस्टरान ह्या हितून गजालीन सिरियस जावपाची गरज आसा, सिरियस जावपाची गरज आसा. आज ज्या पुलिसांनी जी कारवाई केल्या ही खरी म्हणजे जाल्यार खरी खूपच बरी आसा. पण हे कमी जावपाक जाय. फाल्यां 100% जायसर तुमी रावतले काय कितें. 100% जाले जाल्यार आमचे यूथ खंय पावतले. आज तुमी जॉबा कडेन खंयसर तुमचें लक्ष ना पण ह्या ड्रग्स हाडटा पावता हांगा गोंया पर्यंत आनी गोंया पर्यंत पावोन ते इतले आज समजा इतलो हो ड्रग्स भुरग्यां पर्यंत पावलो जाल्यार कितले भुरगे हितून भुरग्यांची फ्युचर नाशाडी जातली. हो असो सिरियस प्रश्न. म्हणूनच हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की ही कारवाई जाल्यार बरी गजाल आसा पण चीफ मिनिस्टरान सिरियस जावपाची गरज आसा. अरे राज्य चलयता तूं, कितें चलयलां हें आं. पुलीस धाड मारता, थोडे हाडटा दवरता, मागीर कोण हितून इनवॉल्व आसा. ज्या MLA मिनिस्टर इनवॉल्व आसा तेका भायर मार, तेका तूं भायर मारयना. इतले तेच्या बद्दल लोक कोण कोण उलयता तेका कांय करना. आज खरें म्हणून जाल्यार न्ही गोंयान हें अशें तुमकां खबर आहा हैदराबादाचो तो हो येयल्लो म्हणजे DG येयल्लो तेणें सांगून गेलो की गोवा तो ड्रग्स का घर आहे म्हणून अशें सांगून गेलो. तेन्नाच आमी म्हटलेलें की सिरियस जा. भायले राज्यांतले जेन्ना DG अशें उलयता तेन्ना खरें सिरियस जावपाची गरज आसा. आज पळया 11 खंय आनी आतां 43 खंय पावलें हें. फाल्यां 100% मेळटलें. जळामळा लोकांच्या घरांनी मेळटलें. हें पावोवपाक लागून कोण आसा हितून पळय मेन सूत्रधार कितें आसा न्ही हे इतले येवप म्हणजे कोण तरी बरो मनीस एक तर आमदार एक तर मिनिस्टर एक कोण तरी बिझनेसमॅन हेतून इनवॉल्व आसा आनी म्हणूनच हे इतले करोड येयला अशें आमकां दिसता. सो हितूर जेन्ना हे मेळटा जाल्यार तेजो डिस्ट्रॉय कशें करता हेजेर काय अजून पासून येना. पुलिसांनी डिस्ट्रॉय करपाची गरज आसा आनी हे पब्लिकाक दाखोवन करपाक जाय हें आमकां दिसता. कित्याक होच दवरून परत तो भायल्या भायर दिता काय कितें भुरग्यांक असो थोड्यांक दुबाव मारता. नाजाल्यार तो दवरून आनी कोणाक मातसो गळ्यान घालून कोणाक तरी त्रासान घालपाक जाय तसो कितें करता काय अशें बी लोकांक दिसता की पुलीस अशेंच घालतात कोणाक तरी जबरदस्ती. आनी आमकां आमचे कडेन अशें बी आसा की कोण म्हणटा आमकां की आमकां तुका त्रासान घालतलो मरे मागीर असले धरून बी त्रासान घालतलो काय कितें म्हणून असले हे करतना विलेवाट जर तेजी लावता जाय जाल्यार ती कशी लायता कितें लायता हें स्पश्टीकरण जावपाक जाय. चीफ मिनिस्टरान त्या पूर्ण ग्रुपाचे म्हणजे आमोणकराचे आनी प्रशाल बिशाल ते सगळे आसा तेजे ग्रुपाचे अभिनंदन केलां. बरी गजाल. फक्त अभिनंदन करून रावनाका बाबा, फक्त अभिनंदन करून रावनाका. फुडें तेजेर कारवाई कशी कोण हेतून आसा मुळा सकट काबार कर, मुळा सकट काबार या. कित्याक आज गोंयांत ट्युरिस्ट हे आसल्या कारणान लोकां कडेन एडवर्टायज दितना हर चीज मिलेगा म्हणटा, सब कुछ मिलेगा म्हणटा अशी तेंची एडवर्टायज आसा. सब कुछ मिले म्हणटा, बायलां म्हणटा, ड्रग्स म्हणटा, रूम म्हणटा, मागीर असले जायत्यो गजाली आसा. हेचेर लक्ष दवरपाचें चड गरज आसा. आज आमचे गोंय इतलेशे सुंदरशे धाकटेशे येवपाचे पयलींच खंय तरी आडोवपाची गरज आसा. कित्याक हे मेळटा म्हणल्यार येदो व्हडलो कन्सायनमेंट मेळटा म्हणल्यार खंय तरी गोंया भितर हो हब ड्रग्स हब
चालू आसा चालू आसा अशें पळय जेन्ना 2 लाखाचे 3 लाखाचे मेळटाले तेन्ना खरे एक 2 जाणांक धरताले 3 जाणांक धरताले जाताले आज करोडोनी मेळटा 11 करोड पयलीं अशें जालें आतां हे 43 चिकोळणा म्हणजे हितून कोण इनवॉल्व आसा कसो आहा एअरपोर्ट असून येता कसो कितें जाता हेतून सिरियस जावपा हांव ताका लागून परत परत सांगता आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान हेतून फक्त अभिनंदन करून रावनाका सिरियस जावपाची गरज आसा जेणे करून युथाची वाट जी लागतली फुडें ते स्टॉप करपाचें काम तुमच्या हातीन आसा नार्कोटिक्स डिपार्टमेंटाक फ्री हँड दिवपाची गरज आसा दिसता दिवपाकूच जाय आनी आतां म्हाका दिसता आमोणकरान जे हें केलां तेतून ताका फ्री हँड आसल्या कारणानूच तेणें इतली कारवाई केल्या अशी म्हाका दिसता कोणाचो दबाव नासतना तेणें इतले करोड जेन्ना उखल्ला म्हणजे रेड मारल्या तेणें प्रशालान जावं आमोणकरान तेंच्यांनी सगळ्यांनी म्हणजे थोडी टीम कशी ती त्या टिमीन पळय केला ते फ्री हँड दिल्या कारणानूच अशें जालां अशें दिसता ताका लागून चीफ मिनिस्टराचें सुद्दां आमी अभिनंदन करता की तूं तांकां अजून पर्यंत फ्री हँड दी जेणे करून खुबश्यो कारवाई जावपाक जातले आनी हो ड्रग्स आहा तो काबार करपा सारके कितें तरी मार्ग मेळोंक शकता आमकां आमच्या युथाचो प्रश्न जे युथाक तुमी फ्युचर म्हणटा जाल्यार हे अशा रितीने ड्रग्सान बिक्सान काबार करनाकात हें आमचें मागणें आसा गोवा बॉर्डरीचे चॅक प्रॉपर जाता म्हणटा तुमी गोवा बॉर्डरीचेर चॅक तेच सांगता न्ही थोडे गोवा बॉर्डरीचेर चॅक जायना एअरपोर्टाचेर वेवस्थीत चॅक जायना म्हणजे खंय खंय कोण कोण न्ही अशें कितें तरी हें आसल्या कारणान हें हांगा पर्यंत पावता न्ही चिकोळण्या पर्यंत पावले कशे वरसून पडले ना म्हणजे खंयसून तरी ते घरान येयले इतले थंय पावले खंयसून तरी आनी एका हाडपी कोण तरी वजनदार मनीस आसा ताका लागून ते हाडप जालां नाजाल्यार इतले सादेपणान ना अरे आमी एक कितें घेवन वयता जाल्यार ते तारान कितें व्हेलें म्हणून बोट दाखयतात मरे म्हणजे हे इतले कोट्यांनी जेन्ना येता कोण तरी एक तरी MLA मिनिस्टर नाहीतर असो बरो व्हडलो बिझनेसमॅन असलो कोण तरी आसूंक शकता ताका लागून हें अशें जालें अशें आमकां दिसता मॅडम हे ऑर्गनायझेशन नॉन फंडिंग ऑर्गनायझेशन ते ड्रग्स आनी जे गांजा घेता पळय तांकां एक निडल बी दिता आनी खंय दुयेंस जावंक जायना म्हणून खंय अशें दिसना की ते तांकां प्रमोट करता ड्रग्स आनी गांजा घेवपाक सगळें तशें कितें आसा न्ही दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक अशें सद्या चल्लेलें आसा आनी कितें सत्य जर उलयत तुकाच व्हरोन FIR करता आनी सत्य उलयले खुबश्या लोकांक तोपता ते मागीर की तारा सुबेस उलयता म्हणून अशें आसा उदक मुरता खंय तरी थँक्यू